Otherwise, everything was good. Police have supported us very good last time. Police department. And we have wires are not on top. Only some cables are there. That is not. I think that is not yours. Internet part it is. So we have spoke to the एक पाठाचे starting point till end. Only thing हिंगा last final year से स्टेजी कडे पावून पुढे. So ते मातशें आमकां करपाचें आनी आमकां म्युनिसिपालिटी सायड सगळे सपोर्ट आसता कलेक्टराचे पण. सीओक सांगलें आमी टॉयलेट सायड लागून. सर आम्ही एक आमकां पुलीस डिपार्टमेंट मातशें आमच्या 4 दीस प्रोग्राम आसता थिंगा. रातचे रात पेट्रोलिंगाक मातशें तुमी दवरा पुलीस थिंगा. कित्याक थिंगा आमचे इक्विपमेंट्स आसता साऊंड सिस्टमाचे बीन. सो ती as a meeting गेले officials कडे of all the authorities and we are starting आमचो कार्निवल 1 तारीख सावन 4 तारीख. So 1 तारीख आमचे 4:30 इनॉग्रेशन जातले आमची मुवींग व्हेकल आहा ती एडवर्टायजाची. देर आफ्टर 5 आमचे MLA घेवन 10 आमचे इनॉग्रेशन आसतले फॉर द फर्स्ट डे ऑफ कार्निवल. भायल्यान आमचे एक 10 पार्टी आसतले फूल अराउंड वास्को आनी आमचो हांगा प्रोग्रामूय चालू आसतले. तर 4 दीस फूल प्रोग्राम आसतले. ऑन द 3rd इज द वास्को कार्निवल फ्लोट्स डे आमचो 3rd मंडे and we are ending it on 4th 12 पासून. So किंग मोमो मेल्विन आणि आमची क्वीन मोमो केनेविया आणि मागता सगळ्या वास्कोच्या तसं आख्या गोंयच्या लोकांक वास्को कार्निवलाक येवपाक 2025 विवा कार्निवल तुमकां सगळ्या गोंयकारांक उबे वरीत गोवा वास्को कार्निवल आवडटा. आनी आमी 1 तारखेच्यान आमची पळय हा कार्यावळ सुरू करतली. 1 तारखेर पळय आसा 4 वरांचेर आमी फ्लॅग ऑफ करतली आनी ताजे उपरांत आसतलो फॅन्सी ड्रेस भुरग्यां खातीर आमच्या वास्कोच्या भुरग्यांक तशेंच सरावंडिंगाच्या भुरग्यांक उपकार करून मागता पेरंट्सां कोणेन आनी तशेंच सोयऱ्यां कोणेन आपणाच्या भुरग्यांक धाडची फॅन्सी ड्रेसांक. बिकॉज ही पळय स्टेज ती आमी भुरग्यांक स्पेशली आमच्या वास्कोच्या भुरग्यांचे टॅलंट भायर काडपाक स्टेज केल्ली आसा. सो उपकार करून पेरंट्सां कडेन तशेंच स्कॉलाच्या टिचरी कडेन सगळ्या कडेन मागता वास्कोच्या भुरग्यांक फुडें काडची आनी स्टेजीचो घेवचो. मागीर तशेंच ताजे उपरांत आसतलें डान्स कॉम्पिटिशन स्कूल वायज आनी तशेंच ओपन कॅटेगरी मागता. त्याय ओपन कॅटेगरीक उपकार करून तुमी पार्टिसिपेट जावचें. ताजे उपरांत आमचो आसा जागोर जो आमचे गोंयकारांचें ट्रेडिशन पळय आसा ताजी आमी जागृताय दवरपा खातीर आनी दाखोवपा खातीर की जागोर आमच्या गोंयचो म्हणून आमी हो दवरलेलो आसा. सजमतां आमच्या गोंयचो लोक येतलो म्हणून हो जागोर पळोवपाक. तशेंच दुसरें आसा आमचे सकाळीं टाय ब्रेकर जातलो बायणा बिचीचेर. ह्या बायणा बिचीर टाय ब्रेकराक आमी यंग तशे ओल्ड भुरग्यांक एक आमी एनकरेजमेंट जावपा खातीर आमी स्पोर्ट्सानूय आमचे गोंयचे भुरगे टाय ब्रेकरान फुटबॉलान खूब पयले पावंड्याचेर पावलेले आसात. ताजे पासून आमी हो टाय ब्रेकर दवरलेलो आसा तांकां हो एक लेवल तांच्या फुडल्या फ्युचरा खातीर. सांजचे आसतले बेली डान्सर देन बँड सिटी जाज देन ड्यो बँड ऑर्विलन सिल्वियाचेर. मागीर 3रो डे आमचो व्हडलो दीस वास्कोकारांचो व्हडलो दीस आनी त्या दिसा आमचो फ्लोट 3:30 आमी सुरू करतली इगोचे कडेन. आनी मागीर आसतलें फायर डान्स परफॉर्मन्स मागीर कोंकणी शो पिओ ऑर्गनेल आनी मागीर ताजे उपरांत ओलावाचें बँड आसतलें. सजमतां आमच्या गोंयच्या सगळ्या लोकांनी ह्या दिसा 3रे दिसा आमच्या फ्लोट डे दिसा येवचें. तशेंच आमचे पळय फ्लोट्स पळय करतात आमचे गोंयचो लोक तांचे कडेन मागता त्या दिसा येवन आपणाचे फ्लोट घेवन हांगा वास्को येवचे. गेल्या वर्सा आमकां 60+ फ्लोट्स येयलोले. सजमतां ह्या वर्सा 60 न्हू 70+ येतले म्हणून. तशेंच सकाळीं त्या दिसा आमचें येदें व्हडलें कार्निवल येदें व्हडलें फेस्त आमचें तें आसा म्हणून आमी सकाळीं पळय आसा ते आसा बँड इगोजे कडेनसून ते आख्खे मुर्मुगांव तालुक्यान आमी बँड काडटले आनी आलवार ते बँड जातलें आमचें ट्रेडिशनल बँड
सो मागता आमच्या वास्कोच्या लोकांनी 5 जाणांचेर उठोन आमचे बँड आमची गाडी घेवन भोंवतली तेन्ना आमकां तुमची उर्बे उरी ताळयांनी नाल्यार सिट्यांनी आमचो येवकार दिवचो तुमच्या वाड्यांनी जेन्ना आमी तुमच्या वाड्यांनी येतलीं पळय तेन्ना. आनी आमचो निमणो दीस पळय आसा तो प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जातलें फॅन्सी ड्रेसाचें प्लस तुजे डान्स कॉम्पिटिशनाचें आनी तशेंच फ्लोट पॅरेडाचें. मागीर ताजे उपरांत आसतलें बँड प्युअर मॅजीक, स्क्वेअर हिट्स बँड बाय जॉनी बी गूड, बँड एम्बेसेडर्स अँड डान्स परफॉर्मन्स बाय द इनमेट्स. म्हज्या गोंयच्या सगळ्या भाव भयणांक म्हजो मोगाचो येवकार आमच्या वास्को कार्नावालाक आनी सोजमोता आमच्या गोंयचो लोक आमच्या वास्को कार्नावालाक विसरची नात आनी जरूर येतलीं 1, 2, 3, 4 तारखेर. देव बरें करूं, मोग आसूं दी. आमी मिटींग घेतलेली वास्को कार्नावालाची अरेंजमेंटा खातीर सगळ्या ऑफिशियल्सांक आमी आपयलेले. CO, पुलीस डिपार्टमेंट, ट्रॅफिक डिपार्टमेंट, हेल्थाच्या मनशांक, फायर ब्रिगेड, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी सगळ्यांनी येवन आमकां कॉपरेट केला. जे परी आमी तांकां रिक्वेस्ट केला ते प्रमाणे ते आमकां सपोर्ट करतात एवरी इयर आनी तांचो सपोर्ट आसतलो. आनी प्लस तुमचो रिपोर्टर्सांचो आमकां जाय तो प्रेसाचो सपोर्ट आसता. हांव आदींच फुडें तुमकां थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी बरो प्रेस नोट आमचो हाडटले सगळे फ्लोट्साचे बद्दल. आनी हो वास्कोचो कार्नावाल आमचो दुसरेच भाशेन थारायलेलो आसा आमी. आनी लास्ट इयर आमी रेकॉर्ड केलेलो आसा वास्को कार्नावाल. खंयच्याच सिटीन इतले कार्नावाल फ्लोट्स येवना. पेन्जीम सोडून वास्को आमी लास्ट टायम इन्वायट करून आमकां 60+ फ्लोट्स आयलेले आनी आमी आमचे गोंयचे ट्रेडिशनाचेर केलेले. आनी ह्योय फावटी आमी गोंयच्या ट्रेडिशनाचेरूच करता कित्याक ट्रेडिशनल आमी हें घालेले आयटम्स आमचे जावं जागोर पयलो केन्ना जायनासलो. लास्ट इयरसून आमी जागोर घालपाक स्टार्ट केला. आनी कार्नावालाचे खेळ तियात्र म्हणटा ते हे एक ट्रेडिशन कार्नावालाचे स्पेशली पुर्वजांचे हे आमी आयज पासून लायव्ह दवरलेले आसा. 10 जाग्यांचेर आमचे कार्नावालाचे खेळ तियात्र जातले. तशीच आमची बँडाय आमी लास्ट इयराक आमचे प्रोग्राम आसले पूण हे फावटी ते प्रोग्राम कट करून आमी बँड्स घातल्या स्पेशली कित्याक आमकां जाय वास्कोचो लोक एन्जॉय जालोलो. आनी बँडां आमी इतली बरी घातल्यात. प्युअर मॅजीक, मागीर जॉनी बी गूड तेचे फूल ग्रूप बँड आनी बँड एम्बेसेडर लास्ट इयर आमच्या ऑडियन्साक भरपूर तेणी उमेदीन हाडलेली. तशेंच ऑरिल आनी सिल्विया हेवूय 2 मॅन बँड, वन ऑफ द बेस्ट ग्रूप. आनी आमचो पिओ आग्नेलो तो कोंकणी म्युजिकल शो हाचो सारको म्युजिकल शो पावरफूल शो आख्खे गोंयभर गाजता आनी तसोच गोंयच्या भायरूय तो शायन जालोलो आसा. हो आमी सिलेक्टेड प्रोग्राम्स आमी घातलेले आहा. हांव मागता आमच्या वास्कोकारांक तशेंच पयसुल्या लोकांक मारमुगांवच्या ह्या आमच्या कार्नावाल फ्लोट्साक येवन आनी प्रोग्रामाक येवन आमच्या वास्कोकारांक उमेद दिवची आनी तांणी उमेदीन रावचे. आमचो चेअरमॅन पिंटू बारी वावुरता आमी कमिटी सांगतात. जायते भोंवता आमी जायते प्रोग्रामा खातीर आमी जायते येवजिला आनी आमचे कार्नावाल कमिटी आमची हे फावटी आमकां सांगात बरो दिला. सगळ्यांचे बरे भाशेन चलता आनी बरे भाशेन आमचो फ्लोट जातलो. कसलेच उचामोड कांय आसपाचें ना. आनी आमी ह्या फावटी आमचे फ्लोट्सा दिसाक लागून अरेंजमेंट आमी आमचे ओन कमिटी मेंबर्साक आमी एक स्पॉटाचेर 5 मेंबर्स घातलेले आहा सो दॅट देर मस्ट बी नो कंजशन्स एनीवे. आनी तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं प्रेस नोटाक कित्याक तुमी सदांच आमकां सपोर्ट दिता.